सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. John chapter 16 verse 33 ह्या सकाळीच्यो भोव अपुरबायशी बासोणी आमकां जण एकल्यांक तो जेजू दिवंक आशेता. उद्धार जावन आसा की पूण धैर्य घेया पूण धैर्य घेया पूण धैर्य घेया. कित्याक हांवें संवसाराचे जैत व्हेला संवसाराच्या सगळ्या वस्तूचेर हांवें जैत व्हेला. जेजू म्हणटा की हांवें जैत व्हेला. जैतेवो जाल्ल्या त्या सोम्याच्या सडवंदराच्या हातान आज आमी आसां. पळया संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच पण धैर्य घेया कित्याक हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला. हांवें संवसाराचें जैत व्हेला. आज सगळ्या संवसाराचें जैत व्हेला हांवें जावन आसा. आज तुमच्या जिवितांत कितें पिडा आयला कश्ट आयला दूख आयला अनवर आयला हाज्या सगळ्या वयर हांवें जैत व्हेला. पळया म्हज्या मगजचे न्हू 38 वर्सां ताळ्या देगेन आज पडोन आसल्या व्यक्तीच्या पिडेचेर जेजून जैत व्हेलें आनी म्हणलें की उठ आनी चल. आज शनिवाराच्या दिसा आमी हजर आसता आसतना आमच्या जिवितांत सलवणेचो दीस न्हय सलवणेची वर्सां न्हय जावं फ्रो आमी रिणान पडल्या कश्ट आयला बेजार आयला काम गेला जाल्यार जैत वता थंय आमी झरयेकडी जैत जोड घेवन आसां. जैत वता सांगात आमी रावोंक जाय कित्याक हे सगळें म्हज्या मगजचेर येता वेता. कश्ट आज आसा फाल्यां सूख आसतलें पिडा आज आसा फाल्यां ती पिडा बरी जातली जाल्यार सोम्या थंय बळवंत जावं सदांच आमी रावोंक जाय. परतून पळय देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की आपुरबायन म्हणटा की पळय म्हज्या मगजचे न्हू जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 जो हांव परमणे शुभ वार्ता 15 वळी 7 पळया तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार दुसरी भासोणी तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागशात तुमकां तें मेळटलें. आज शनिवारच्या दिसा वर्ती भासोणी आमकां म्हणटा की पळया तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आज आमी सोम्या थंय रावोंक जाय सोम्या थंय जियोंक जाय. पाताक म्हणल्या वायटपण म्हणल्या रागाच्या द्वेशाच्या मोसराच्या सक्तेक आमी
पाठ करूंक जाय. हे सगळ्या अस्कतकायेच्या पदवेक आमी पाठ करूंक जाय. पळया तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमच्या थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जालें कितें तुमी मागशात तें तुमकां मेळटलें. कितेंय तुमी मागशात तें तुमकां मेळटलेंच. आज आमी मागता आसतना दितालो तो जेजू आनी दिवचो तो सडवंदार आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर हे गायनाद्वारी त्या सोम्याक अर्घ्या दिवया, वाकणया, दिनवासया, ताचे उतार आमच्या भितर रोंबोंदी जिरोंदी वायटांतल्यान मेकळें करन एक बागेवनपणे जिवीत तो जेजू आयच्या दिसा आमकां जोड दिवं दी. जिवीत दिता, जिवीत वाट धैर्य दिता वै सुम्या सफळ करता. परत म्हणया सोम्या तुझे उद्धार जिवीत दिता, जिवीत वाट वसवाडायता, धैर्य दिता वै सुम्या उलय सुम्या आयच्या दिसा ऐकता साकर तुझो सलय सुम्या जाऊन साय उलय सुम्या उलय ऐकता साकर तुझो सलय सुम्या सलय जाऊन साय जाऊन साय हालेलुया हालेलुया. अर्घा तुका महिमा तुका वाखाण तुका सकाळच्या आमी तुका स्तुती करता धन्या. आमी तुका वाखाणटाव आमी तुका दिन वाचताव कित्याक तूं व्हरतो काकुळटार महिमेन जावन आसाय. सर सक्तेन सर पदवेन सर महिमेन भरलो तूं एकलो जावन आसाय. ह्या सकाळच्या वेळार तुजो आदार आमी सोदून घेता आसतना तुका आमी वाखाणटाव तुका आमी दिन वाचताव जेजू. तुज आमचो आदार तुज आमचो धन्या सो धनी रायन सो राय जावन आसाय. स्तुती तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाचेर दोन हांगा टेस्टमनी अपूर्वेची टेस्टमनी तुमी आयकत ह्या भयणीच्या नातीक तकलीक वन पडले. डॉक्टरांनी चेक करतना ताका ओवर सिस्ट आसा म्हणून कळीत केले. पळया कशें जेजू ताच्या जिवितान बऱ्यापण लाभयलें आनी तसो जेजू आज आमच्या सांगात आसा. ताका साध्य म्हणलें की तेंच ना. हर एक घडी ताचो आदार आमी मागून घेवंक जाय. Psalm 121 verse 2 म्हणटा की तो आमकां हर एक आदार दिता. ताचो आदार आमच्या जिवितांत हर एक दिसा आसा. त्या खातीर आज ताचो आदार मागून घेवया, आदार सोदून घेवया, ताची दैवीक काकुती खातीर उलो मारया आनी प्रत्येक दोन टेस्टमनी अपूर्बायन आमी आयकोया वेळार. हांव म्हज्या नातीची टेस्टमनी दिता. ताका इस्कालान 15 दिसां पयलीं तकली घुंवली. तशेंच ताणें घरांत सांगलें. ताच्या मागीर घरा येना फुडें ताका तकली घुंवली. आवयन पळयलें तें सगळें निश्चय जालें खंय आनी आत पुरा थंड जालें खंय. आमी कुडले ताका KMC हॉस्पिटलाक गेलें. थंय दाक्तेरान पुरा चॅक केलें फुडें सांगलें ताच्या दोनी ओवरीन सिस्त आसा म्हणून आनी एक ओवरी सुजल्या आनी ती काडीचे पडटली म्हण. आमी ब्रदर प्रकाशाच्या पेटिशन दिलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ताणें म्हळें रिपीट करुया. आमी सगळीं कुटुंबाची रिपीट करूंक पडलें आनी पर शुक्रार 9 दीस ताचें ऑपरेशन जालें. ताची ओवरी काडून देवा कळसांत अर्घां दिता आनी ताणें ताका 9 दीस ताका 9 ऑपरेशन जालें. आयतारा दीस ताचे ट्यूब काडले. सोमारा दीस ताचे आनी एक ट्यूब काडलो आनी मंगळारा काल ताका डिस्चार्ज करून घरा धाडलें. आमी देवा कळसांत अर्घां दिता ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घां तुका जेजू वगळात तुका जेजू. ती आमच्या भुरग्याक बरें गेल्ल्याक त्या भुरग्याक खाली 17 वर्सां प्राय जावन आशिल्ली. अर्घां जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांगा उलयता. पोरू
कर्नाकट्टे जाल्ल्यार तेरेंत ब्रदरान अनावंस केल्लें एकल्याक ऑफर लेटर मेळ्ळा म्हणून तें म्हज्या सदुवेक दुबयंत ऑफर लेटर मेळिल्लें 24 ऑक्टोबराक. थंय एक वर्स जावन थंय काम करनासा ताका ताणें शिकिल्ल्या क्वॉलिफिकेशनाक ताच्या सुटेबल काम मेळूं नासलें. परच्या दिसा ताका सुटेबल काम मेळ्ळां. त्याक देखून देवाक अर्घा दिता आनी ते मागण्यांत मस्त म्हाका बरेंपण लाभलें. मस्त तेंपतावन म्हाका खोंकली आसली ती एकदम उणी जाली. मागीर म्हाका मस्त हातापांयांक घंटेची दूख आनी आसली. सगळो दीस बसूंक जावना. 3 दीस म्हाका बरेंकर बसून रेतीर आयकूंक हें जालें. ह्या मागण्या वरवीं म्हाका मस्त बरेंपण लाभलां. देखून हांव धन्य देवाक अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सर बरें मागतां. थँक्यू जिजस, प्रेज जिजस, आय लव यू जिजस. जणेकली ह्या सकाळच्या 5 भासोण्यो आमी उत्साहार या आनी ह्या भासोण्या वयरच आमची जिविताच बांदून हाडया, कित्याक तो आमच्या सांगात आसा. म्हणया वेळार एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26 हांवें तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो, सासणां तगतलो, करार हो जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. साम चॅप्टर 146 वर्स 8 सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडटा, बागवाल्ल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6 कित्याक म्हजो दूत तुमच्या सवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या, नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. साम चॅप्टर 50 वर्स 15 अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. परत 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया. हांव डिमेलो अंधेरीतावन उलयतां. देवान म्हज्या कुटुंबांत केल्ल्या बऱ्यापणाची साक्ष दिता. डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रूप ह्या मागण्या वरवीं म्हज्या कुटुंबांत मस्त अजापां घडल्यांत. त्या विशयांत हांव आतां म्हजी साक्ष दितां. 35 वर्सांतल्यान आमी चॉल सिस्टमाच्या घरांत रावून आसलीं. कोरोनाच्या वेळार आमकां मस्त कश्ट आयले. त्या खातीर आमी बरें घर काडून घेवचें प्लॅन करन आसलीं आनी आमचीं 2 घरां विकून दुसरे कडेन वचूंक आमी आशेतालीं. पूण आमच्या घराक गिरायक येनासलें. त्या वेळार म्हज्या भयणीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक दिलें आनी हांव ते मागणे आयकूंक रावलीं आनी वर्ड ऑफ गॉड म्हाका मेळ्ळें. जोशुआ 1:3-9 हें हांव सदांच रिपीट करतालीं. म्हजीं भुरगीं, म्हजो घोव आनी सगळीं आमी मागण्यांत भाग घेतालीं आनी विश्वासान देवा वयर आमचो विश्वास दवरून आमी मागतालीं. तशें अजा पितरान आमचें घर बऱ्या रेटीन विकून गेलें आनी तितलेंच न्हय, देवान आमच्या खातीर बऱ्यांतलें बरें घर, आमी चिंतिनातलें घर आमकां देवान फावो केलें. हें व्हडलें अजाप. इतलेंच न्हय आनी मस्त उपकार आमकां मागल्या वेळार देवान आमकां अजा पितरान आमच्या कुटुंबांत दिलात आनी आमचें कुटुंब देवान आशिर्वादान भरलां. आमचें हें विश्वास पळोवन आमी देवा थंय वेग्गी लागीं आयल्या आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हजी एक साक्ष दिवंक हांव अशें येता. पयर ब्रदर प्रकाश 24 बिकनगट्टे आयिल्ल्या टायमार हांव सोमारा रेतीरी गेल्ली, पूण मंगळारा परतून गेल्ली. हांव मंगळारा येताना आमकां हांगा सकाळचें मस्त बसार रश आसलो, पूण आमी कशें गेल्ल्या ऑटोर गेल्ल्या. ऑटोतान बसार ऑटो वचून इगर्जी पावले. इगर्जी पावून
इल्ल्या वेळ बसून हांव म्हजी अशें ब्रदर टॉक दिवन आसतना हांव दिमी घालनाशें मागतना म्हजी कार्यामणी सक्कड स्लो जावन सीदा म्हज्या हाता येवन पडली. म्हाका मस्त विचित्र जालें. इतले बसार आयल्यार हांव म्हाका कितेंच जावना न्ही म्हणून देवान म्हजी कार्यामणी राखली म्हणून हांवें देवाक अर्गां दिली. त्या खातीर म्हाका पयर भिकन काडटे सागसावंक जावना. त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता, होळाक दिता. थँक्यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाशाचे हांव 2 वर्सां हांव हें मागणें आयकून वता. हर एक वर्स हांव बसारी गाडयांनी येताना रिपीट करनात आसलें. त्या खातीर म्हाका देवानी म्हजें राखलें व्हडलें अवघड जावचें. पळय म्हज्या मगाचेर मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 13 व अपूर बयान ह्या वेळार देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की तुम्ही पृथ्वेचे मीठ मीठ जर आळणी जाय जाल्यार तर कित्यान ताका खरसाण दिवंक सकात. पळय मीठ तर अळणी जाय जाल्यार कित्यान तर खरसाण दिवची मुखार भायर उडोवंक आनी पांय तळां मस्तूंक शिवाय हेर कित्याक तें उपकार ना. कित्याकच ते उपकार ना. म्हज्या मगाचेर अपूर बयान ह्या शनिवाराच्या दिसा देवाची उतर आमकां म्हणटा की पळया तुमी पृथ्वेचे मीठ मीठ जर अळणी जाय जाल्यार आज म्हज्या मगाचेर हांगा उतर म्हणटा पळया साम 139 वर्स 14 पळया साम चॅप्टर 139 वर्स 14 तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. म्हज्या मगाचेर एक कडेन उडा आसता बरा देवान तुमकां अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला. तुमी तुमचे आस्त न्ही वर्ते मोल दिवन त्या सोम्यान तुमकां विकते घेतला. वर्ते मोल दिवन आज तुमी पृथ्वेचे मीठ. म्हज्या मगाचेर जायते फावटी आमच्या जिवितान पळयलें वय जाल्यार हर एक घडी एकच आमच्या जिबेचेर उचारचे कांयच ना जायतच ना पिडा कश्ट हर एक घडी एकच नेगेटिव्ह. पळय जेजू म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा आयजाया 45:23 पळय हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो, दोंगर समतोल करतलो, काश्यांच्या दाराची फूड करतलो, लोंकडाचे आडामे मोडून उडयतलो. हांव करतलोच केल्ल्या शिवाय रावचो ना. देवाची भासोनी पळया म्हज्या मोगाचेर हर एक घडी देव आमच्या पक्षाक आसा, देव आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर 25 दीस दनपाराचे 3 ते 4 भासोणे वयर शिकोवन ते भासोणे वयर नियाळटे आसा. कित्याक आमच्या मोतीन देवाची भासोणी थीर उरोवंक जाय. देवान जर आदल्या पोरण्या खरोरान केला जाल्यार आजी म्हजे भितर तो करता. जेजून तर कुरड्यांचे दोळे उक्ते केला जाल्यार म्हजे आत्मीक कुरड्यापण तो पूर्ण रितीन उक्ते करता. जेजून जर तो थोट्याक चलयला जाल्यार चलोवंक सकत दिला जाल्यार म्हजे भितर अस्कत काय दोन म्हाका तो भायर काडचो ना गे. 38 वर्सां ताळें पडून आसता व्यक्तीचेर ताणें दया दाखोवन उठ आनी चल म्हूण ते सुद्दां उठोन चलयला जाल्यार 1, 2, 4, 5 वर्साची पिडा हे कश्ट दूख इरार बेजारी चलवणी म्हज्या जिवितान व्हरती गी. आज तुमी जावंक जाय पृथ्वेचे मीठ. म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिबेर ती भरवसाची उतरां आसूंक जाय. आमकां भरवसो आसूंक जाय देव करतलो न्हय. ताच्या बदलाक आमी इतलें मागलें देवान आमकां दिवंकूच ना. म्हज्या मातये प्रमाणे शिपदान 7 म्हणटा की सर्ग आनी संवसार रचलो देव म्हणटा की आज तसो जेजू क्रिस्त म्हणटा की आमकां जळकला मागा तुमी घेतल्यात. सर्ग आनी संवसार रचलो देव जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हणटा की म्हाका उलो मारात हांव तुमकां गुप्ती संगती कळीत करतलो. तुमी फसोन वेचिनात. जावं खंय आमी फसल्या, जावं खंय आमी सुकोन पडल्या, जावं खंय आमी अस्कस जाल्या, देव आमकां सोडचोच ना. देव आमच्या पक्षाक आसा. ताका जफानिया 3 वर्स 18 म्हणटा की हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो. हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो. ताची लज तुका आणखी भोगोवंक पडची ना. कोण कितें म्हणून तुजें काळीज त्या सोम्याक दी. सगळ्या माया मोगांची येया आनी तुजें काळीज मात्र त्या देवाक दी. त्या खातीर साम 51 वर्स 10 दाविदाचें किर्तन म्हणटा की एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. हे देवा
एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल, एक निर्मळ काळीज आज म्हज्या मोगाचेर ह्या बसोण्या वयर नियाळटा आसतना, ह्या बसोण्या भरोसो दवरता आसतना तसो जेजू हर एक दिसा राखतलो, हर एक दिसा आमी प्रत्वेचे मीठ जावंक जाय, दुसऱ्याच्या जिवितांत हे भरवसो उदय येतले आमी जावंक जाय। हर एक घडी आमी रडोन दुखा कळून हेरांकी निराश आमी निराशोच्या बदलाक देव आसा तुज्या पक्षान म्हणा। जफानिया 3:17 सर्ग आनी संवसार असलो देव आमकां भोव अपुरबाय म्हणटा की आज सर्वेस्प तुजो देव तुज्या मदें आसा, तो जैत दितलो जुजारी। कोणीय तुका म्हणटा म्हजो पूत अशें म्हजे धू अशें सांगा, जफानिया 3:17 सर्वेस्प देव तुज्या सांगताचो जैत दितलो जुजारी जावन आसा, तो तुज्या मदें आसा, भिया नाका। हे उत्तेजनाची उतरां, भरवशेची उतरां एकामेकाक दिव्या म्हज्या मोगाचेर। आमचे लागीं कितें पयशे दिल्ले वय जाल्यार फाल्यां खंय ते पयशे तांकां पावना जावं फुरो एक तुज्या जिवितांत भरवशेचें उतार एकल्याच्या काळजांत तुवें घाल्लें वय जाल्यार खंडीत जावं तो भावार्थान भरवशान तो जियेता, आनी मात्र न्ही त्या समेचे पूर्ण पातळी दवरून तो जियेता। आनी माग्या एकामेका खातीर परतून रिव्हलेशन चॅप्टर 3:15-16 पळया, उगडापणाच्या पुस्तकांत 23:3-15 एक पळया आमी। तुजे विशय सगळे हांव जाणा, तुझ्या विशय सगळे हांव जाणा, तू थंडी न्ही थंडी न्ही आनी हुनी न्ही, थंड सुवा हुनूच जाल्ल्या तर पूण तू थंडी न्ही हुनी न्ही, पूण तू थंडी न्ही हुनी न्ही बकार शळमोडो पण शळमोडे जावन जो जायते पडे म्हणजे आमकां तांकां न्ही कॉन्शियस ना उठा जेजूच्या नांवान। हर एक सम्या म्हाका स्ट्रेंथ दी, म्हाका बळ दी, सम्या एक स्टेप मुखार करून म्हाका सकतला पळय जेजू। म्हज्या मोगाचें न्हू हांव इस्रायल सुमार 10-11 वर्सां काम करनासलो, एका एम्प्लॉयराक हांवें पळयल्लें, ताची एज जावन आसा 94 आनी त्या टायमार तिका कॅन्सर, आनी तिका असोय भावार्थ गी, असोय भरवसो गी, आनी हर एक म्हणजे एलोहिम गदोल म्हळ्यार देव व्हरतो, देव आमच्या सांगात आसा, देव व्हरतो। हे पुढे विचारले हांवें, तूं कॅन्सर म्हणून तो कळीत आसा वयांनी, पण तो सुळसुळीत आसा कितें, खंयचें तुका भिरान ना कितें, ते म्हणा लागली प्रती म्हणा लागली बापूरबायन देव म्हज्या पक्षाक आसा, देवाचेर म्हजी पूर्ण पातळी आसा, कितें जावचें ना म्हाका। जेन्ना नमियारलो टायम येता, केन्ना म्हाका हे संस्था व्हरूंक आसा ते पर्यंत म्हजो देव म्हाका राखून व्हरतलोच। कॅन्सर येवं दी आनी कितें येवं दी म्हाका खंयचें फरक पडचें ना। ती उरपा ती जिवितांत उरपा सिनो मागणी करचें, इवन वाचचें बारीक उरपा म्हणजे म्हाका तिचें तोंड एकदम ग्लो 94 इयर्स तोंडां ते कितले खुशालकाय, एक तोंड ते परजळीक जाल्ल्या बरी वरां मागणी करता, फुल्ल देवाचेर पातयणी तिका। आनी ती म्हणा लागली की देवाचो टायम केन्ना म्हाका समज इतलेच दवरला तितलो दीस पर्यंत खंयचे सकत म्हाका हात लावचे ना, तितलो बरोसो। तांकां म्हणटा की जो हांवच्या उगडापणान शळमोडे जावन वचो, शळमोडे जावन तळपटी आळसाय जायतच ना, म्हाका जायतच ना, कामच मेळना या भायर एक स्टेप खंडीत जावन तूं एक मेट मुखार काडशी वय जाल्यार देव तुज्या मुखार 5 मिनटां मुखार काडटा आनी देव तुका वाट दाखयता। आमी शळमोडपणान आळशीपणान अस्कत कांय सांपडचें न्ही, आमी हर एक दीस सुमेर सांगता रावन सुटसुटीत जायचे। पळय म्हज्या परतून पळय जो आमच्या उगडापणान दुसऱ्यान चवथी आनी पांचवी वळी एक बुडी पळय आमी। पूण हो एक अपराध हांव तुजे वयर म्हणटा, सुरवेर तुजे थंय आसलो तो मोग तुवें आतां होगडायलाय, सुरवेर तुजे थंय आसलो तो मोग आतां होगडायलाय। कितल्या उबार पावंडार तावन तूं सकला पडलाय तें चिंतून पळय। उबार पावंड्यात तूं सकला पडय, सुरवेर जायते पडे आमी एक पावटी आतां सुरू करता, आमी सदां वाचता वाचता वडा रिपीट करता, मागीर एकच पावटी सगळें सोण सुट्टा। त्या खातीर म्हज्या तशें करूं नजो हर एक दिसा आमचे स्टेप एक मिनट मुखार आसाचे शिवाय आमी देवचे तसले देवपणीचे आसूंक नजो। हर एक दिसा आमी एक पावंड मुखार वचूंक जाय, खंडीत जावन आमच्या सांगता देव आसा आनी तो राखता आनी तो सांबाळटा। हर एक घडी तो आमकां वाट दाखयता, आमकां राखून व्हरता। एक घडी आमच्या दोळ्या धांपया, आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया, मागया वेळार मोगाळा जेजू आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता सुम्या, तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट लाय, तुज्या भुरग्यांची काकूत कर सुम्या। कितली बाबडी आमचे पिडेस्त आसात, ICUंत आसात, वेंटिलेटर आसात,
मरणाचे तणीर आसात, लास्टेजेर आसात, कश्टान आसात, इरार आसात, अस्कत काय नसात, तुज्या भुरग्यांची काकूत कर सुम्या. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कामाच्या सोदनेर आसात, पयले पडी ती काम सोदूंक व्यत्यय आसात, सुम्या तांचे दयाळ दिश्ट लाय, तुझी दैवी सकत तांची देवण येऊन दी, सगळ्या वायटांतावन अनवरतावन वेगनातावन राखून वर सुम्या. आज खंयच्या भुरग्याची एग्जामी आसा, बरे मार्क्स ती घेवन दी सुम्या. आमच्या तरणाट्याचेर आशिर्वादीत कर जेजू. पिडे आसतना बरी भलायकी लाभय सुम्या. आळसायत आसल्या, देदोस्पर जावन आसल्या, मानसिका पिडेन आसल्या, कावजेणेन भरल्या, सलवणी अनुभव करितल्या त्या तुझ्या भुरग्यांचे दाय दखय आम्हा सर्वांक आमकां उर्बेवंत कर, सुडसुडीत कर. हर एक घडी तुझ्या सांगात जिवंक आमकां योग्य कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे मगाच्यान प्रत्येक तुमकां कळीत केल्या प्रमाणे आजच सांजेर राती 9 वरांतावन फाल्यां सकाळीं 6 वरां पर्यंत स्टेला मरीज चर्च कलमाडे आमचे नायट विजीट हांव, फादर प्रवीण मोंतेरो आनी फादर डोनाल्ड आनी सगळे आमी त्या सुद्दां आसतले. येया, एक रात सोम्या सांगता कस करया, एक रात सोमीचे सकत अनुभव करया. पेकोडीचे विशेष मागणे आसतले, तो जेजू तुमकां बऱ्यापण लाभून दी, आशिर्वादीत करून दी. हर एक गरजे खातीर मागया आमी. तशेंच म्हज्या मगजचे न्हू नोव्हेंबराच्या 6 आनी 7 म्हळ्यार आयतारा आनी सोमारा 2 दिसाचे रितीर सांजे 3 तावन 8 वरां पर्यंत विटला वारड्याच्या मनेला म्हणल्या सुवातेचेर, मनेला म्हणल्या सुवातेचेर क्रिस्तरायची फिरगस त्या सुवातेले जण एकले 2 दीस ह्या रितीन सांगाता मेळया. जेजूक आराधन करया, गुण जावची सकत अनुभव करया. एकामेकाक सांगा. सांजेचो वेळ जावन आसा, तुमी कामांतल्यान येवयेत आनी सांजेच्या वेळा त्या सोम्याक आमी आराधन करूं. त्या सुवातेर आमी जमा जाताले. हांव तशेंच म्हज्या मगाच्यान आमचे रेसिडेन्स रेटेड आसा 25, 26, 27 जण एकले 3 दीस आमी ह्या आद्वेंताचे तयारेक जावन प्रत्येक तरान आद्वेंता टायम आसा जाल्यार पयलेच आमी तयार जावन हे 3 दीस रेसिडेन्स रेटेड भाग घेवया आनी सोम्याचे दैवीक सकत आमी अनुभव करया. हर एक दनपारां 3 तावन 4 बसवणेच्या मागण्यांत आराधनात आमी भाग घेया, एकामेका लिंक धरया, सोम्याची काकूत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हजें नांव लावेना. म्हाका देवातावन साबार उपकार मेळ्ळेल्या खातीर हांव एक सांगूंक आशेतां. हांव आनी म्हजे कोलीग टिचर आमी एक बऱ्या रितीचे सेफ्टी आसच्या बाड्याच्या रुमा खातीर सोदून आसल्या. देवाचेर पातयेनी दवरन आमकां मेळ्ळेले देवाचे उतर आमी रिपीट करनासल्या. 2 दिसांनी आमकां बरें सेफ्टी आसचे बाड्याचे रूम फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गांज दितां. तशेंच म्हाका कळोवनी कळनासतना साबार उपकार देवातावन मेळ्ळ्यात, त्या खातीर हांव देवाक अर्गां पाठयता. अर्गान जेजू, होगलाप जेजू, महिमा स्तुती जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव ज्योती कोडयाळतावन जेजून म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाचेर फावो केल्ल्या उपकारां पासत हांव अर्गां दितां. म्हज्या भुरग्याचे UK शिकूंक येचे प्रोसिजर लेट जाल्ले आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आमी सगळीं मागतल्या. आतां तें UK पावलां आनी तें थंय बरें करून आसा. ह्या उपकारा पासत आनी म्हज्या कुटुंबाचेर केल्ल्या साबार उपकारां पासत हांव जेजूक अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. I would like to testify for the blessings that I received through my hard times during my studies. I had difficulty remembering what I studied. I had put petition to Brother Prakash and he asked me to repeat Wisdom chapter 7 verse 7 and Psalm chapter 119 and repeated it daily. I received my results and I have passed with distinction. I would like to thank Almighty God for His blessings. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Mama Mary. And I would also like to thank Brother Prakash and his team for praying for us. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हजी डॉटर ऑलमोस्ट 12-13 आयर्न स्टेप्सान थावन सकयल पडले आनी जेन्ना ते पडले तेन्ना ताका नेझल ब्लिडींग आसलें. डॉक्टर सांगूंक लागलो सिन्स देर इज नेझल ब्लिडींग दे कॅन बी चान्सीस ऑफ स्कल फ्रॅक्चर, तुमी इमिजिएटली CT स्कॅन करा. CT स्कॅन करूंक गेली, थंय मशीन पळोवन चेडूं मशिनान बसूंक आयकनासलें. कले करचें म्हूण आमकां समजना. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक स्टार्ट केले. द लॉर्ड वील फायट फॉर यू, यू ओनली नीड टू बी स्टील. द लॉर्ड
ही वर्ड ऑफ गॉड सांगते सांगते सिटी स्कॅनाक रावले आनी तिचे सिटी स्कॅन बऱ्यान जाले. जेन्ना सिटी स्कॅन रिपोर्ट हातान मेळ्ळो तेन्ना सिटी स्कॅन रिपोर्ट कंप्लिटली क्लियर आहलो. तेंतू कांयच नो इंजुरीज नथींग. जेन्ना डॉक्टराक ही रिपोर्ट दाखयले डॉक्टर म्हणूंक लागलो दिस इज ट्रुली अ मेरिकल. तेज्या हायटार सकयल पडले. युजली भुरगीं तेज्या उपरांत मल्टिपल फ्रॅक्चर्स आनी जातात तेका. बट दिस इज ट्रुली अ मेरिकल. गॉड इज बाय युअर सायड अँड रियली गॉड इज बाय माय सायड. हे म्हज्या जिवितांतले सगळ्याची व्हडली अजाप. देवान म्हज्या बालशाक सुरक्षीत ठेवले. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस.